नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयची राजधानी पणजी शाराक स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयचें अभिनंदन केलें. जर भारताच्या सार्वभौमत्वाचेर हल्लो जालो तर भारत कसो प्रतिसाद दितलो हें ऑपरेशन सिंधुरान जगाक दाखोवन दिलें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आयज सावन लोकसभेत ऑपरेशन सिंधुराचेर चर्चा सुरू जावपाची शक्यताय आसा. बुद्धीबळांत आयज फिडे बायलांच्या विश्वचषकात जैतिवंत थारपा खातीर ग्रँडमास्टर कोनेरू हम्पी आनी आंतरराष्ट्रीय मास्टर दिव्या देशमुख हांचे मदीं जलद आनी ब्लिट्ज टायब्रेकात खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. 21व्या शेंकड्यांतल्या भारतांत विज्ञान नव्या उर्जेन प्रगती करता हाचो अभिमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्यक्त केलो. आकाशवाणी वेल्या तांच्या मन की बात कार्यावळींत देशाक संबोधीत करतना मोदींनी भारतीय हवाई दळाचे ग्रूप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला हांच्या अंतराळांतल्यान परत येवपाविशीं सांगलें. भारतीय अंतराळवीर पृथ्वीचेर सुरक्षीतपणान देंवले तेन्ना आनंदाची लाट आयली आनी पुराय देशांत अभिमानाची भावना पातळ्ळी. ऑगस्ट 2023 चांद्रयान 3चे येसस्वी लँडिंगान देशांत एक नवीन वातावरण निर्माण जाल्लें हाची तांणी याद काडली. तांणी म्हळें की भुरगीं विज्ञान आनी अवकाशा बद्दल उत्सुकता दाखोवपाक लागल्यात आनी भुरग्यां मदीं नवोप्रक्रमांक चालना दिवपाक एक मोहीम इन्स्पायर मानक अभियानाचेर तांणी उजवाड घालो. तांणी देशांत अंतराळ क्षेत्रांतल्या स्टार्टअप्साच्या जलद वाडीचो उल्लेख केलो. 23 ऑगस्टाक राष्ट्रीय खेळां दीस मनयतले. ताका नमो ॲपा वरवीं कसो मनोवचो हे विशींच्यो कल्पना सामायिक करपाचें आवाहन तांणी केलें. ह्या म्हयन्याचे सुरवातीक दुबयत जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय रसायनशास्त्र ऑलिंपियाडांत पदकां जिखून देशाक गौरव मेळोवन दिवपी भारतीय विद्यार्थ्यांचें मोदी हांणी कौतुक केलें. ऑस्ट्रेलियांत जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय गणितीय ऑलिंपियाडांत भारतीय विद्यार्थ्यांनी 3 भांगरां 2 रुपया आनी 1 कांशा पदक जिखलें. युनेस्कोन 12 मराठी किल्ल्यांक जागतीक वारसो थळ म्हणून मान्यताय दिल्ल्या बद्दल प्रधानमंत्र्यान अभिमान व्यक्त केलो. 18 वर्साचो स्वातंत्र्य सैनीक खुदीराम बोस हांच्या धाडसाचें दर्शन घडयत ऑगस्ट म्हयनो हो क्रांतीचो म्हयनो आशिल्ल्याचें मत तांणी व्यक्त केलें. 1 ऑगस्टाक लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची पुण्यतीथ आनी 8 ऑगस्टाक सुरू जाल्ल्या महात्मा गांधीच्या फुडारपणा खाला भारत छोडो आंदोलनाचें तांणी स्मरण केलें. मन की बाताच्या ह्या भागात तांणी भारतीय लोकगितां आनी परंपरां मदीं मेळपी विविधताये विशीं सांगलें. तांणी भोपाळ्यांतल्या सकारात्मक सोच नांवाच्या टिमाचें कौतुक केलें. तातूंत 200 बायलांचो आस्पाव आसा. गोंयची राजधानी पणजी शाराक स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयचें अभिनंदन केलें. पणजी शारांत कोयराच्या 16 प्रकारांत विभागणी करून ताचो रितसर विल्लो लायतात. म्हत्वाचें म्हळ्यार पणजेच्या कोयर प्रकल्पांत हें काम बायलो करतात अशें म्हणीत प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या बायलांची तुस्त केली. गोवा के पणजी शहर का उदाहरण भी प्रेरक है. वहाँ कचरे को 16 कैटेगरी में बांटा जाता है और इसका नेतृत्व भी महिलाएं कर रही हैं. पणजी को तो राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिला है. पणजी शहराच्या नितळसाण प्रयत्नाची दखल घेतल्या खातीर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उपकार मानले. पणजेच्या परिवर्तनाची मान्यताय मेळप आनी स्वच्छ सर्वेक्षणांतल्यान मेळिल्लो प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती पुरस्कार हो कोयर वेवस्थापनांत फुडाकार घेवपी बायलांच्या उल्लेखनीय योगदानाचो परिणाम आसा अशें तांणी सांगलें. गोंयाक परबीं दिल्ल्या बद्दल गोंयचे रान आनी शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी खोस उक्तायली. ह्या फुडें लेगीत गोंयाक नितळ दवरपाची मोहीम तितल्याच नेटान सुरू उरतली अशें तांणी म्हळां. The Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, who has actually brought into every household the thought process of cleanliness and swachhata. I am so grateful to the vision of the Prime Minister and to the Honorable Prime Minister for bringing this type of a movement in the country. Every municipality, every ULB today is working towards the vision of the Prime Minister to see that we have a garbage-free and zero waste municipalities and panchayat areas through conversion in Goa. नितळसाण कामगारां वांगडा मन की बात कार्यावळ आयकून पणजेचे नगराध्यक्ष रोहित मोन्सेरात हांणी सांगलें की ही मान्यताय नितळसाण कामगार नगरसेवक आनी नागरिकांची आसा. फुडाराक आनीकूय व्हड परिणाम मेळोवपा खातीर यत्न करपाची आश्वासन तांणी दिलें. मन की बात कार्यावळीचो समारोप करतना मोदींनी हरियाली तीज निमित्तान देशाक शुभेच्छा दिल्यो. सावनाच्या पावसांत देश परत एकदा सण उत्साहान मनयतलो. नागपंचम, रक्षाबंधन आनी जन्माष्टमी सारके येवपी सण लोकांच्या भावनां कडेन जोडलेले आसात अशें म्हणून तांणी लोकांक शुभेच्छा दिल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आनी संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की ऑपरेशन सिंधुरान जगाक दाखोवन दिलां की जर भारताच्या सार्वभौमत्वाचेर हल्लो जालो तर भारत कसो प्रतिसाद दितलो. हे लश्करी कारवायेन देशभरात आत्मविश्वासाची एक नवीन भावना निर्माण केली.
ते तामिळनाडूत गंगाईकोंडा चोलापुरम हांगा प्रतिश्ठीत चोल राजा राजेंद्र चोल एक हांचे जयंती समारंभात उलयताले. ऑपरेशन सिंदुरान हे लेगीत सिद्ध केलें की भारताक लक्ष्य करपी दुस्मान दहशतवाद्यां खातीर खंयचेच सुरक्षीत आश्रयस्थान ना. ऑपरेशन सिंदुरान जगाक एक स्पश्ट संदेश दिला की भारत आपल्या सुरक्षिततेक आनी सार्वभौमत्वाक येवपी कसल्याय धोक्याक नेटान प्रत्युत्तर दितलो. भारतीय इतिहास आनी संस्कृतीत तांच्या योगदानाचो सन्मान करपाक तामिळनाडूत चोल सम्राट राजा राज चोल आनी राजेंद्र चोल एक हांचे भव्य पुतळे उबारतले. चोल साम्राज्य भारताच्या सुवर्ण काळाचें प्रतिनिधित्व करता, जातून वास्तुकला, प्रशासन, राजनैतिकता, वेपार आनी सांस्कृतीक एकात्मता ह्या क्षेत्रांतल्या कामगिरीन गौरव दिला अशें तांणी मुखार म्हळें. आयज सावन लोकसभेत ऑपरेशन सिंदुराचेर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. संसदेचे चालू आशिल्ल्या पावसाच्या अधिवेशनात पहलगांव आतंकवादी हल्लो आनी ऑपरेशन सिंदुरा खाला भारतान दिलो प्रतिसाद हाचे विशीं खाशेली चर्चा जातली अशी माहिती संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी दिली. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांच्या अध्यक्षते खाला वेवसायीक सल्लागार समितीच्या बसकेत हो निर्णय घेतला अशें रिजिजू हांणी सांगलें. लोकसभेत चर्चा करपाक 16 वरां वेळ दिला जाल्यार मंगळारा राज्यसभेत 16 वरां चर्चा जातली अशें तांणी सांगलें. रिजिजू हांणी मुखार सांगलें की विरोधी पक्ष ऑपरेशन सिंदुराचेर चर्चा करपाची मागणी करता आनी सरकारान पयल्या दिसा सावन तें मान्य केलां. भारत सिंगापूर संयुक्त लश्करी सराव बोल्ड कुरुक्षेत्र 2025ची 14वी आवृत्ती काल जोधपुरात सुरू जाली. हो सराव फुडल्या म्हयन्याच्या 4 तारखेमेरेन चलतलो. हो सराव टेबलटॉप सराव आनी संगणक आधारीत झूज खेळ म्हणून आयोजीत करतले, जाचो उद्देश यांत्रीक झुजा खातीर ऑपरेशनल प्रक्रियांचें प्रमाणीकरण करप अशें आसा. भारतीय सैन्याकडच्यान उपकरणांच्या प्रदर्शनान हाचो समारोप जातलो. संयुक्त राष्ट्राच्या आदेशा प्रमाण दोन्ही सैन्यांनी परस्पर कार्यक्षमता आनी संयुक्त प्रशिक्षण क्षमता वाडोवप हो ह्या सरावाचो उद्देश आसा, जाका लागून द्विपक्षीय संरक्षण सहकार्य मजबूत जातलें. घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो दृढ संकल्प आनी देशवासियांच्या तेंक्यान जगभरात दहशतवादाक शून्य सहनशीलतेचो संदेश मेळ्ळा. नवी दिल्लीत 8व्या राष्ट्रीय सुरक्षा धोरण परिशदेक संबोधीत करतना तांणी म्हळें की भारताच्या वाडट्या प्रतिश्ठेक लागून येवपी काळांत राष्ट्रीय सुरक्षा आव्हानां वाडटलीं. फुडलीं 5 ते 10 वर्सां देशाच्या विकास आनी सुरक्षे खातीर खूब म्हत्वाची आसतलीं. सगळ्या प्रशिक्षण कार्यावळींत तरूण अधिकाऱ्यांचो समावेश करून तांकां राष्ट्रीय डेटाबेसाचो वापर करचो अशें आवाहन तांणी केलें. गृहमंत्र्यान प्रत्येक राज्य पुलीस दळ आनी केंद्रीय संस्थांक उत्कृश्टते खातीर प्रयत्न करपाचे आनी अंतर्गत सुरक्षा आव्हानांक तोंड दिवपाक निरोगी स्पर्धेची भावना जोपासपाचे निर्देश दिले. आपल्या उलोवपांत शाह हांणी व्हड ड्रग्स कार्टेला विरुद्ध कारवाय सुरू करपा पासून वयर पासून सकयल मेरेन आनी सकयल पासून वयर मेरेन दृश्टिकोनाची आवश्यकता आसल्याचें सांगलें. तशेंच नार्को गुन्हेगारांच्या प्रत्यार्पणाचेर लक्ष केंद्रीत करपाकूय सांगलें. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी वडोदरा हांगा सविस्तर बसका घेवन गुजरातांतल्या वेगवेगळ्या रेल्वे प्रकल्पांच्या प्रगतीचो नियाळ घेतलो. ह्या बसकेत वडोदरा खासदार डॉ. हिमांग जोशी, मध्य आनी अस्तंत रेल्वेचे सरवेवस्थापक, विभागीय रेल्वे वेवस्थापक आनी अधिकारी हजर आशिल्ले. ओल्ड ट्रॅफर्डात इंग्लंडा आड जाल्ल्या 4थ्या कसोटीच्या 5व्या दिसा भारतीय क्रिकेट पंगडाचो कर्णधार शुभमन गिलान शानदार शतक झळकायत जायते संवसारीक विक्रम मोडले. कर्णधार म्हणून पदार्पण करतना कसोटी मालिकेत 4 शतक करपी गिल हो पयलो फलंदाज थारलो. कर्णधार म्हणून पदार्पणाच्या मालिकेत वॉरविक आर्मस्ट्रॉंग, डॉन ब्रॅडमन, ग्रेग शेपल आनी विराट कोहली आनी स्टीव्हन स्मिथ हे 5 खेळगडे. गिलाचे शतक म्हळ्यार आतां इंग्लंडा आड जाल्ल्या कसोटी मालिकेत कर्णधार म्हणून तो सर्वाधिक 100 धांवड्यो करपी थारला. गिल हे नामनेच्या वळेरेंत येवचे पयलीं फक्त डॉन ब्रॅडमन आनी सुनील गावस्कर हांणी कर्णधार म्हणून कसोटी मालिकेत 4 शतकां घेतिल्लीं. मजगती क्रिकेटात ओल्ड ट्रॅफर्ड हांगा जाल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या 4थ्या कसोटीत इंग्लंडाक बरोबरी रोखपाक भारताक जबरदस्त संघर्श केलो. आपल्या दुसऱ्या डावात 5-17 परस चड फलंदाजी केली आनी बरोबरीची सहमती जाली तेन्ना 4 बाद 425 धांवड्यो केल्यो. बुद्धीबळांत आयज दनपारां जॉर्जियाच्या बटुमी शारात जावपी फिडे बायलांच्या विश्वचषकात जैतिवंत थारपा खातीर ग्रँडमास्टर कोनेरू हंपी आनी आंतरराष्ट्रीय मास्टर दिव्या देशमुख हांचे मदीं जलद आनी ब्लिट्ज टाय ब्रेकात खेळ जातलो. भारतीय हवामान विभाग म्हळ्यार IMD आयज उदेंत राजस्थानात खूब दडकांनी ते सामको व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास दिला. मध्य भारत आनी अस्तंत दर्यादेग आनी लागसरच्या घाटांचेर पावस सक्रीय जावपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. आयज उत्तराखंड, अस्तंत उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र, नागालँड, मणिपूर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयात तशेंच गोंय, केरळ, सौराष्ट्र आनी अस्तंत बंगाल आनी राजस्थानात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयची राजधानी पणजी शाराक स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयचें अभिनंदन केलें. जर भारताच्या सार्वभौमत्वाचेर हल्लो जालो तर भारत कसो प्रतिसाद दितलो हें ऑपरेशन सिंदुरान जगाक दाखोवन दिलें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आयज सावन लोकसभेत ऑपरेशन सिंदुराचेर चर्चा सुरू जावपाची शक्यताय आसा. बुद्धीबळांत आयज फिडे बायलांच्या विश्वचषकात जैतिवंत थारपा खातीर ग्रँडमास्टर कोनेरू हंपी आनी आंतरराष्ट्रीय मास्टर दिव्या देशमुख हांचे मदीं जलद आनी ब्लिट्ज टाय ब्रेकात खेळ जातलो.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐका सांजेच्या 6:30 नमस्कार.